तुम्ही आज इंत्रोत्सवाक येयलेले आहात आणि तुमचे आता कितें हेजे फेस्टिवलाच्या भाशेन तुमचे कितें मत आहा? गोंयांत जे उत्सव जातात तातूंत दोंगरेवेले इत्रूज हे एक विशेष उत्सव आसता. गोंयांतले फॅमो नामांकीत उत्सव आसा आणि त्यामुळे या उत्सवाक गोंयभरचे लोक ह्या इत्रुजाक येतात. सोयरे दायरे आसात ते येतात आणि ते सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका आनंदाची गोश्ट, हांव ह्या गांवचो नातू, म्हज्या आईचें घर हें दोंगरे धाकट्या वाठारांत आणि त्यामुळे ल्हानपणा पासून ह्या उत्सवाक येवपाची ही जी एक संधी मेळ्ळी त्यामुळे एक आकर्षण आणि एक आपल्यापण ह्या उत्सवा संबंधान आमकां मेळटा. हे खरोखरच एक वर्षभरान जे कितें हांगसरले मेळा आसात, एक कला आणि हें जें करतात तातूंतल्यान खरोखरूच गोंयची संस्कृती जी आसा ती संस्कृती ही परत एकदां हळूहळू वयर सरता. आनंद दिसता की ही तरुण पिढी जी आसा, तरुणाई जी आसा ती ह्या सगळ्या हातूंतल्यान मोठ्या प्रमाणात भाग घेता आणि जे नेमके जावंक जाय तीच गोश्टी बऱ्यो जातात ह्या कलेच्या माध्यमातून. म्हणजे गोंयभर हे जे जेन्ना उत्सव जाता तेन्ना त्यांची पथकां तातूंत सामील जातात आणि ह्या सांस्कृतीक हातून खूबशी मदत ह्या सगळ्यांची जाता आणि त्यामुळे हे उत्सवाक जें म्हत्व आसा तें म्हत्व वर्सान वर्स आनी वाडत आसा. हांव हांगसरले जनतेचे तरुणाचे मना पासून अभिनंदन करता की तांणी आमच्या धर्म संस्कृती रक्षणाक जे कितें दवरलेलें आसा, सुवारी आसतले वेगवेगळे तरेचे वादन फक्त मेळूच न्हय तर सुवारी बिवारी हे सगळें हांगसरल्यानूच सगळे कडेन पसरलेलें आसा आणि त्यामुळे तांच्या सगळ्यांचे पावक एकदां अभिनंदन आणि हिंदुत्वाच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. परमेश्वर देवी श्रेष्ठी शांता तुका तांच्या सगळ्यांचे कल्याण करपाची देवी. भाऊ आता एक डिमांड केलेलो आहा की ह्या फेस्टिवलाक स्टेट फेस्टिवल म्हणून दर्जो दिवचो म्हणून तुमचें कितें योगदान आसतलें हेच्या बाबतींत? डेफिनेटली हे एक राज्य सरकाराचें करूंक जाय पूण राज्य सरकाराक तांची जी मागणी आसा ती पूर्ण करपाक हांव सहयोग मंत्र्या कडेन उलोवन आणि हो राज्योत्सव म्हणून तातूंत राज्याचो फेस्टिवल म्हणून घालपा सारकोच हेजो आसा तो बेगिना बेगीन जावंक जाय ह्या म्हज्या प्रयत्नाक.